In a shocking blow to public safety, Panjim efforts to protect pedestrians have literally torn apart. The road divider between the old Secretariat and the cruise boat dock, installed to regulate traffic and safeguard foot traffic, have been found damaged and dismantled. And the finger of blame, it points squarely at casino operators who allegedly brought down the barricades for what they call convenient access for their VIP customers. But at what cost? Here's more on this report. To ensure pedestrian safety and regulate traffic, Panji authorities had installed road dividers along the stretch connecting the old Secretariat to the cruise boat dock. These structures directed pedestrians to zebra crossing and were widely considered a successful intervention. But now, those dividers lie dismantled, allegedly removed by casino operators to allow quicker access for their guests. Sources suggest VIP vehicles were finding the designated routes too inconvenient, prompting what some call a deliberate violation of public infrastructure. Pedestrians now risk life and limb crossing in regulated lanes. A local resident said, "These dividers saved lives. Now it's chaos, fast cars, crowds, no control." And the chaos doesn't stop there. Influencers and YouTubers, drawn by the glitz of nearby casinos, have turned the stretch into a backdrop for flashy reels. Traffic officials complain of blocked lanes, illegal parking, and frequent disruptions. The public is outraged. Activists demand immediate repairs and strict penalties for violators. As protests loom, the government is under mounting pressure to act. नमस्कार. हे पणजेचे कसिनो जावन आसा जगभराचे आकर्षण आणि आमी सध्या आसात कसिनोच्या मुखार मर्मेड गार्डनाच्या बाजूक समोर दिसता तो जावन आसा पणजे शहराचो मेन रोड, जो सदांच गाडयांनी गजबजलेलो आसता. हांगासर गाडयो सदांच फास्ट धांवता, म्हणजे ओवर स्पिडीन वयता. तुमच्या मुखार नजरेक येता तो हांगा बॅरिकेड नाशिल्लो जागो. ह्या वाटेन कांय लोकल्स तशेंच टुरिस्ट आनी ह्या कसिनोनी काम करपी स्टाफ रस्तो क्रॉस करपाक गैरफायदो घेता. ह्या वेळार ह्या लोकांच्या जिवाक भरपूर धोको आसता. येती वयती गाडी आपटल्यार एक भीषण अपघात जावं येता, पूण हांगासर बॅरिकेड नाशिल्ल्या कारणान हो लोक सर्रास हाचो वापर करता. तर तुमी पळोवपाक शकता, हांगा लागसरूच रस्तो हुंपपाचो, रोड क्रॉसिंग करपाचो मार्ग मोकळो करून सरकारान बऱ्या रितीन झेब्रा पट्टे रंगयले आसा. तरी पूण लोकांनी ह्या जागेचो वापर करनासतना मुखार मिसींग बॅरिकेडच्या जागे वयल्यानूच वचपाचें सुरू दवरलां. तुमी पळोवपाक शकता, हो एक भुरगो इतको खतरनाक रस्तो क्रॉस करपाक तयार रावला. रहदारी तर एकदम फास्ट आसा आनी चड प्रमाणान आसा. तरी पूण आपल्या जिवाची काळजी करनासतना रस्तो ओलांडटा. समजा जर एखाद्या बशीचो किंवा गाडयेचो धक्को लागून कोणाचो जीव वचपाची शक्यता आसा, तेन्ना अशा घातक जागेचो म्हणजे बॅरिकेड मिसींग आशिल्ल्या मार्गाचो कोणेच वाट काडची न्ही. गोंयांत दिसान दीस टुरिस्टांचे अपघात वाडत आसा. त्याच बरोबर अनेक वेळा ते रस्त्यांचेर वेगवेगळ्यो स्टंटबाजी करतना दिसता. आमच्या नजरेक पडटा, हांगा पळयात, हो एक तरणाट्यांचो ग्रूप जमा जावन व्हिडिओग्राफी आनी रिल्स करपाच्या नादान आपल्याच एका साथीदाराक हो खतरनाक रस्तो क्रॉस करपाक सांगता आनी पलतडीन गेल्ल्या मित्राक ते येवपाचो इशारो करता. पळयात, आतां तो भुरगो इतक्या गर्देच्या रहदारीनसून रोड क्रॉस करतना ते ताजो व्हिडिओ करता. असले व्हिडिओ मागीर ते सोशल मिडियाचेर अपलोड करतले. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें, कितल्याशाच लोकांनी मोबायलाचेर सेल्फीच्या नादान आपलो जीव वगडायला. अशे लोक अशी स्टंटबाजी करपाक खूब आतूर जाल्ले आसता आनी जिवाचो धोको किंवा पोलीस प्रशासनाचो तांकां भंय लागलेलो दिसना. अशा वेळार आपल्या मित्राचो जीव आपूण धोक्यान घालता हाचें सुद्दां तांकां भान ना.
तेन्ना अशा मिसिंग बॅरिकेड्सांचेर सरकारान वेळार लक्ष घालून घातपात जावच्या पयलीं परमनंट बॅरिकेड्स बसोवपाची गरज आसा आनी लोकांची भलायकी सांबाळपाची चडांत चड गरज आसा.